सगळ्या प्रेस भावांनी भेटीक नमस्कार. कालूच आम्ही पळयलें की श्रीमती सोनिया गांधी हाणें आमच्या राष्ट्रगान म्हणजे वंदे मातरम हाचा कशे तरेन इन्सल्ट केलो तो एक दृश्य आम्ही सगळ्यांनी टीव्हीर पळयलें आनी सगळ्यांचे आज काँग्रेसीचे डबल स्टँडर्ड जे आसा ते सगळे एक्सपोज जाल्ले आसा. म्हणजे वंदे मातरमाक इन्सल्ट करता आसतना जे कृत्य ताणें त्या मिटिंगेक केले नाल्यार तांच्या कार्यक्रमांक केले ते जगभर सगळ्यांनी पळयले आनी ताचो कन्फर्मेशन म्हणजे तांचोच कार्यकर्त्यांक दिले की हय आमच्या लिडरान ते आमकां स्टॉप करपाक लायले पूण तरी पूण आमी ते म्हणले म्हणून. सो म्हाका सगळ्यांत पयलीं त्या भुरग्यांनी जे फूल कंप्लीट केलें हांव तांचें अभिनंदन करता. तांचे भितर खंय तरी एक राष्ट्र भावना आशिल्ली राष्ट्रवाद आशिल्लो म्हणूनच ताणें ते कंप्लीट केलें अशें म्हाका सांगून दिसता. आनी हो जेन्ना काँग्रेसीचो लिडरूच सांगता की हय आमच्या लिडरान बंद करपाक लायिल्लें म्हणून तेन्ना हे खंय तरी काँग्रेसीचे जी एक डबल स्टँडर्ड्स ह्या देशा बद्दलूच न्ही जाल्यार प्रत्येक गोष्टीन तांचे जे डबल स्टँडर्ड्स आसा ते दिसून आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हे राष्ट्रगान आमचे लिडर्स म्हणजे पयलींचे बंकिमचंद्र चॅटर्जी हांणी हें बरयल्लें आनी रवींद्रनाथजी टागोर हाणें हे फर्स्ट टायम तांणी ते म्हणलें फूल स्टँडर्ड जे हे आशिल्लें गान आशिल्लें ते म्हणलें. आनी राजेंद्र प्रसाद जे आमचे आदरणीय प्रेसिडेंट आशिल्ले त्या काळचे 1915 ताणें ते डिक्लेअर केल्लें की हे राष्ट्रगान म्हणून. हें म्हणटा आसतना काल आमकां खूब बरें दिसलें जेन्ना लाल किल्ल्या वयल्यान आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्री जेन्ना संबोधन स्टार्ट केलें आपलें भाशण स्टार्ट केलें ताच्या पयलीं पयल्याच फावटी म्हणजे इतले वर्सां मागीर ती स्वातंत्र्या मागीर हे राष्ट्रगान आमचे लाल किल्ल्याचेर वाजयले गेले आनी ते म्हणले गेले. म्हाका मुद्दम सांगून दिसता की हे राष्ट्रगान कितें म्हणून आशिल्लें हे राष्ट्रगान कित्या खातीर आमकां आमी म्हणपाक पावले जाल्यार राष्ट्रगान म्हणपा फाटली भावना कितें आशिल्ली हे आमकां ह्या लक्षांत घेवपाक जाय. इंडिपेंडन्सा पयलीं जेन्ना आमी सगळे ब्रिटिशा कडेन झगडटाले तेन्ना खंय तरी एक भयाचें वातावरण आशिल्लें. तांचे जुल्म इतले मोठ्या प्रमाणार वाडिल्ले की खंय तरी सगळ्या लोकांक पसून एक मनांत भंय दिसतालो आनी इंडिपेंडन्सा खातीर जेन्ना आमी झगडटाले तेन्ना तांकां एकठांय हाडप तांचे भितर एक राष्ट्र भावना निर्माण करप राष्ट्रभक्ती निर्माण करप हाच्या खातीरूच हे राष्ट्रगान आमचे वंदे मातरम आमी म्हणपाक लागिल्ले. आनी ते म्हणटा म्हणटा लोक जुडत गेले आमचे असंख्य अशे कार्यकर्ते असंख्य अशे फ्रीडम फायटर ह्या मुवमेंटाक जुडले आनी हे एक जे वंदे मातरम आशिल्लें हें एक सगळ्याक जोडपाचें एक साधन आशिल्लें. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता आमी इंडिपेंडन्सा कडेन जेन्ना झगडटाले आनी आमकां इंडिपेंडन्स मेळ्ळें म्हाका दिसता हे राष्ट्रगान ताच्या खातीर खूब म्हत्वाचें आशिल्लें आनी ह्या राष्ट्रगानानूच एक म्हत्वाची भुमिका ह्या हातूंत सगळ्यांनी घेतली. आमचे काँग्रेसीचे लिडर म्हाका दिसता तांणी 1905 ताचो जिक्र केलो पूण म्हाका सांगून दिसता की 1937 जे कृत्य घडलें ताचेर तांणी कन्विनियंटली ताणें दोळे धांपपाचो एक निर्णय घेतलो. 1905 जेन्ना तुमी उलयतात तेन्ना 1937चो जिकर तुमी करपाक जाय आशिल्लो अशें म्हाका दिसता. आनी 1937 जाल्लें कितें जाल्यार नेहरूच्या लिडरशिपी सकयल म्हाका दिसता हे जे वंदे मातरम राष्ट्रगान आशिल्ले ताजे दोनूच स्टँडा ताणें सेक्युलर म्हणून डिक्लेअर केले. म्हणजे बाकीचे मातृभूमीक बंधन करप हे नॉन सेक्युलर काय कितें मातृभूमीक आपले प्रेम दाखोवप हे नॉन सेक्युलर काय कितें. सो हे दोन स्टँडा तांणी दवरले आनी बाकीचे सगळे स्टँडा तांणी कट केले. हे कित्या खातीर तांणी कट केले हाचोय उत्तर ह्या काँग्रेसीच्या सगळ्या लिडरांनी आमकां दिवपाक जाय. 1937 जशे वंदे मातरमाचे ताणें 2 तुकडे केले तशेंच रोखडेच 1947 देशाचे बी 2 तुकडे करपाक ते सामके अग्रेसर आशिल्ले आनी ते तांणी केले. आज भारतीय जनता पार्टीचे आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आमकां अभिमान आसा की आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हे पुराय राष्ट्रगान म्हणजे आमच्या सगळ्या मुखार हाडले आनी सगळ्यांक ते म्हणपा खातीर नाल्यार आमकां पद्य यादी दिवपा खातीर हे आमकां सगळ्यांक प्रेरीत केले. आज खंयच्याय कार्यक्रमाक आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे आसूं गव्हर्नमेंटाचे खंयच्याय कार्यक्रमाक आसूं वंदे मातरम पुराय वंदे मातरम आमी म्हणटात
आणि खंय तरी आम्ही राष्ट्राप्रती आपली भावना, आपल्या मातृभूमीकडे आपलो निगडीत संबंध आम्ही हे दाखवून दिता. काँग्रेसीन आजूच न्ही जाल्यार हाच्या पयलीं देशात म्हणजे एंटी भारत स्टँड आमचो सदांच आशिल्लो. आणि आज खंय तरी जेन्ना श्रीमती सोनिया गांधीचे हे कृत्य देशामुखार आयले जाल्यार खंय तरी काँग्रेस सगळी वैफलग्रस्त म्हणटा तशी जाल्या, तांच्या पांयां सगळी बाळू म्हणटा तशी हे जाल्या आणि ते आज कसली विधानां करपाक लागल्या. म्हाका दिसता काँग्रेसीन ह्या सगळ्या गोष्टीचेर आपलें स्पश्टीकरण दिवपाक जाय आणि काँग्रेसीन एडमीट करपाक जाय, हय आमी वंदे मातरमाच्या अगेन्स्ट आसा, आमकां वंदे मातरम आवडना. जेन्ना हे काल आमी पळयले तेन्ना काँग्रेस लिडर आमचो राहुल गांधी आणि श्रीमती सोनिया गांधी कितली अस्वस्थ आशिल्ली हे सगळे देशान पळयले. म्हणजे 150 कोटी आमची जी जनता आसा तांणी पळयले की कशी ही अस्वस्थ आशिल्ली, कशी तांणी ते स्टॉप करपाक लायले. पण अरे मातृभूमीक वंदन करता जाल्यार तुम्ही स्टॉप करपाचें मागीर कारण कितें तुमचें हें तरी सगळ्यांक जाणपाक जाय. राहुल गांधी उलयता आसतना आयकूंक येताले की हे आमचे राष्ट्रगान न्ही आणि आमचे कितें तरी दुसरे आसा म्हणून. तुमचे दुसरे कसले कितें आसा, इटलीचे बी कितें आनी कितें तुमी तातूंत भितर जोडला काय कितें. आमचे राष्ट्रगान हे आमकां सगळ्यांक आमकां एक प्राऊड फिलिंग दिता, आमकां पेट्रियोटिझम शिकयता, आमकां राष्ट्रभक्ती शिकयता आणि आपल्या मातृभूमीक वंदन करपाक शिकयता. आणि आज म्हाका दिसता काँग्रेस आज टोटली म्हणजे सगळ्या फ्रंट्सार ती एक्सपोज जाता आसतना म्हाका दिसता ह्याय फ्रंटार ती एक्सपोज जाल्ली आसा. आणि तांणी ह्या इन्सल्टा खातीर म्हाका दिसता देशाचो म्हणजे सगळ्या जनतेचो जे ह्या गानाक आमी राष्ट्रगान म्हणटात ताची एपॉलॉजी तांणी मागपाक जाय अशें म्हाका दिसता.